भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. कीर्तनान 22:5 मोगाचनो ह्या सकाळच्या देवाचें उतर आमकां जण एकल्याक म्हणटा गे. सर्वेस्परा सकाळच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय. सकाळच्या वेळार म्हजी विनंती तुज्या मुखार दवरता आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावता. तुजेरच म्हजी नदर लावन रावता. आपुरबायेचें उतार हे सकाळच्या वेळार म्हणजे मोगाचनो ह्या उतराचेर आयचो दीस आमी आराम करया. दीस जावन दीस जण एकल्यांचो आशिर्वाद आसो, बेसांव आसो, कृपेचो आनी नंदन जाल्लो दीस जावन दी. हातागल्ली कामां आयची पोंता पावोवन दी. सगळ्या उण्यापणांतावन अडकळतावन सर्गीचो बाप आमकां जण एकल्याक राखून दी आनी सांबाळून दी. सगळीं म्हज्या फाटल्यान म्हणा ह्या सकाळच्या वेळार देवाची उतार आमी जण एकले सांगातान उसारया. कीर्तनान 22:5 म्हज्या फाटल्यान म्हणा. सर्वेस्परा म्हज्या उतराक कांदे, सर्वेस्परा म्हज्या उतराक कांदे, म्हज्या सुस्काराक चिंदे, म्हज्या सुस्काराक चिंदे, म्हज्या बोबेचो तळो आयकून घे. म्हज्या बोबेचो तळो आयकून म्हज्या घे. राया आनी म्हज्या देवा, म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा, म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा, म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा, तुज्या लागीं हांव प्रार्थना करता. तुजे लागीं हांव प्रार्थना करता. सर्वेस्परा सकाळच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय. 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 सकाळच्या वेळार म्हजी विनंती तुज्या मुखार दवरता. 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 आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावता. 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 अर्गा तुका बापा, अर्गां तुका बापा, अर्गा तुका जेजू, अर्गां तुका जेजू, अर्गा तुका पवित्र आत्म्या. अर्गां तुका पवित्र सर्गी
सर्गींच्या बापा सर्गींच्या मोगाळ बापा मोगाळ बापा, आम्ही तुका अर्घ दिता आम्ही तुका अर्घ या दिता. सकाळीच्या वेळार या सकाळच्या तुका आम्ही वेळार स्तुती करता तुका आम्ही स्तुती सोम्या करता. जेजू सोम्या जेजू, मुझ्या सोडवंदरा मुझ्या सोडवंदरा, मुझ्या जीवदातारा मुझ्या जीवदातारा, तुका आम्ही होगोळसिता तुका आम्ही होगोळसिता. पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या, भुजवंदरा भुजवंदरा, तुका आम्ही वंदिता तुका आम्ही वंदिता. तुका आम्ही स्तुती करता तुका आम्ही स्तुती करता. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. बघायच्यानो आयचो दीस देवाचे उतरारस आम्ही आराम करया. आज अपूर्बायन उतार म्हणटा की आमकां फिलिपिकाराच्या पत्रांत 22:2-3-5 फिलिपीन चॅप्टर 2:3-5 म्हणटा की तुमचोच स्वंत आदाय सोदी नाका. म्हणजे मगाच्यानो एक उतार ल्हानशें मोठे उतार आमचो स्वंत आदाय जायते पोटी आमच्या जिवितान आमचोच म्हजेच जायची दुसऱ्यांचे आमकां पडून वचूना. आनी प्रत्येक तरान आयचे से मोठवे शिकोवण्यांत आज आमच्या जिवितांत एक देवाचे तर लगू जावं दी आनी प्रत्येक ते हेरांचे बरेपण आमी हर एक दिसा पळोवंक जाय. हांव तुमकां एक टेस्टमनी सांगता आरांभाक कसो. म्हज्या मगाचे न्हू एक 26 वर्साचो चरको बरो शिकलो. कोणूय ताका आदार दिलो. पारगांवांत वचून पावलो. पारगांवांत वचून पावल्या वेळार एक फावटी हांव रितीर गेल्ल्या वेळार म्हाका ह्या भुरग्यान ताची टेस्टमनी म्हणूंक लागलो की ब्रदर म्हाका ल्हान आसतना थावन म्हणल्यार रे म्हाका प्रायर आयिल्ल्या वेळार म्हजी मम्मी पडटा वर्साक एक फावटी आमकां रितीर व्हरता. हांव एक भाव आनी भयण आमकां रितीर व्हरता आसली. हर एक वर्सा आमकां रितीर करूंक आसली. ते रितीर हांव जायतो शिकलो. कशें जियेचें हें सगळें हांव शिकलो. आमचो एक ल्हानसो पंगड आसलो. आमचे तरणाटे बरे आसले. म्हजे फ्रेंड्स बरे आसले. आनी तातूंत एकल्याक म्हाका देवान पारगांवांत हाडून आनी हांव पारगांवांत येता आसतना म्हज्या सगळ्या फ्रेंड्सांक बेजार जालें. हांवें सांगलें तुमी थांबनासतना म्हाका देव एक दीस तुमकां वाट दाखयता. आनी हांव वचूंक आनी म्हाका बरें काम मेळ्ळें. बरें काम मेळ्ळें म्हण मात्र न्ही की थंय हांवें थोडे तांची फ्रेंडशीप करून घेतली. आनी हांवें जोडिल्ल्या पयशांनी मम्मीक सांगलें मम्मी हांव इल्लेशे पयशे धाडटा आनी म्हज्या फ्रेंड्सांक एक वाट दाखयची. तांणी कश्ट होवंक नसो आनी प्रत्येक तरान तांणी खंयच्या वायट वाटेक वळख जावं वचूंक नसो. आनी हांवें पयशे जमो केले आनी पार्ट टायम काम केलें. ते पयशे जमो केले आनी अनेका म्हज्या फ्रेंडाक हाडले. हांवें हाड जावंक आनी ताणें आनी हांवें जमो केले. आमी आनीकला हाडले. तशेंच आमी 8 जाणां पारगांवांत येवन पावल्या. ब्रदर हांव कित्याक सांगता म्हणल्यार जें कितें तें देवान म्हज्या काळजान ताच्या मोगान म्हाका भरलें मात्र न्ही की हेरांचे कश्ट कितें म्हूण समज सारकें केलें. आनी त्या खातीर आज पेल्यांचे कश्ट हांव समजूंक शकलो. बऱ्या सामार्याची जिवितान म्हज्या मोगाचें न्हू आमकां म्हणटा की भोव अपूर्बायन पळया देवाचें उतर म्हणटा लूक चॅप्टर 10:29-37 आमी जायते फावटी वाचला. परतून वाचचे नाका आमी जायते वाचला. बऱ्या सामार्याची पळय ताच्या कुडीची कांयच ताणें पळोवना. जांफरो कोणी आड पडला इवन सडनली उठोवन ताका सुरिगान ताचे आस्ते उठून घेवन वता. ताणें कांयच चिंतूं ना. ताणें इतलेंच चिंतलें की ह्या व्यक्तीक म्हजी गरज आसा. एक तरणाटो 7 जाणां तरणाट्या पारगांवांत वचूंक व्हरूंक सकलो जाल्यार त्या तरणाट्यान चिंतलें की म्हाका म्हज्या जिजून आदार दिला. म्हाका म्हजी जिजून वाट दाखयला. कित्याक हांवें हेरांचें बरें पळोवंक नसो. म्हज्या बरीच म्हजे फ्रेंड्स न्ही कितें म्हजे बरीच म्हजे इश्ट न्ही कितें आमी सांगात आसली आज म्हाका वाट दाखयला. हांवें म्हजो स्वंत आदाय सोदच्या बदलाक कित्याक म्हज्या इश्टांच्या गरजेक हांवें पावोंक नसो. म्हज्या मोगाचे न्हू एकल्या तरणाट्याचे उदार मनाद्वारे हे 7 तरणाटे देवाच्या मोगान बळवंत जाले. आनी तो तरणाटो म्हणा लागलो की ब्रदर हे 7 तरणाटे येवच्या पयले भोव अपूर्बायेन तेणें रिट्रीट केली. देवाच्या मोगान ते बरले. तेन्ना म्हाका म्हज्या देवान वाट दाखोवंक आनी तांच्या जिवितांत बदलावण आयली. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी बरें करणी केल्ल्या द्वारे कितली भाव भयणी आज सोम्या लागीं फाटी येनात गी. पळया देवाचें उतर म्हणटा फिलिपीन चॅप्टर 2:3-5 एकडे वाचचे आमी. स्वार्थाक पडून वा पकळ दौलते खातीर स्वार्थाक पडून या पोकळ दौलतेक लागून कसलेंच तुमी कसलेंच तुमी करिनाका. स्वार्थाक पडून पोकळ दौलतेक लागून
कसलेच तुम्ही करी नाकात मुखार बगर कलत्या मनाचे जावन घालत्या मनाचे जाऊन हेरा तुमचे चड बरी म्हणून हेर तुमच्यान की चड बरी म्हणून तुम्ही लेका तुम्ही लेखा पळय जेजूचे जिवीत पळय म्हणजे मग कित्याक हर एक दीस हर एक घडी जेजून बऱ्यापणच केले पळया कोडकार समाजीत मान स्थान नातलो तसल्या व्यक्ती हात लावन म्हणा लागलो की तूं बरो आसा म्हाका खुशी आसा पळया समरेची स्त्री लगी जेजू गेलो प्रद्वारान सांपडले स्त्री जेजू म्हणा लागलो की बाये हावी ना जेजून हर एक पळया म्हणजे मग शिसाचे पांय ताणें धुले आनी खालतेपण कितें म्हण जेजून दाखोवंक ना गे म्हज्या मगाची न्हू एक आमच्या जिविताच्या खालत्यापणाद्वारे उदार मनाद्वारे जावं फुरो हेरांचेर इल्ले दया दाखयल्ल्या द्वारे जावं फुरो आमच्यात आसता इल्लेशें कितें म्हण दिवन ताका आदार दिल्ल्या द्वारे ताजें जिवीत परिवर्तन जायना गे म्हज्या मगाच्यान परतून आमकां म्हणटा गे प्रत्येक तरां पळया पयल्या कोरिंथांत 20:20-4 फर्स्ट कोरिंथियन चॅप्टर 10:24 आमकां म्हणटा गे कोणेय आपलोच फायदो सोदचो न्ही कोणे आपलोच फायदो सोदचो न्ही कितल्या पटी पळया बिजनेस जावं फुरो कामांतय जावं फुरो पारगांवांत व्यर्थ जावं फुरो आपलो स्वंत आदाय आमी सोदता गे आमच्या घरांत कामाक आसल्या व्यक्तीचो जावं फुरो आमच्या कंपनीन कामाक आसल्या व्यक्तीचो जावं फुरो कितल्याय पटी म्हाका जायची आनी कितेंय करता जाल्यार म्हज्या घरचेक जायत्या पटी आमच्या जिवितान अशें चिंतेन हांव गे एक ल्हानशी काणी हांव तुमच्या मुखार दवरता म्हज्या मगाच्या न्हू एक व्यक्ती बांयंत पडलो खंय आनी बांयच्या कांट्यार जायते लोक जमो जालो आनी ह्या व्यक्ती दोरीगान म्हणटा तूं दर म्हण आनी तेन्ना एक व्यक्ती आयलो आनी विचारले कोण बांयन पडला सो एंड सो व्यक्ती बांयन पडला आनी व्यक्ती सडनली उडलो आनी त्या व्यक्तीक वयर काडी लागलो आनी सगळ्यांनी विचारले हो व्यक्ती तुज्या कुटुंबादार तुजो भाव गी कोण गी न्हय तर त्या मनशाक कित्याक तुवें बचाव केले एकच पटी उडलोय आनी आतुरायन म्हणल्यार बरी ह्या व्यक्तीक तुवें भायर हाडलाय कित्याक म्हणल्यार रे जर ह्या व्यक्तीक हांव भायर हाडिना जाल्यार हांवें सुसायड करचें पडटलें सगळ्यांक अजाप कित्याक तक्षण तो म्हणा लागलो गे कित्याक ह्या व्यक्तीन म्हाका 5 लाख रीण दिवंक आसा त्या खातीर म्हज्या स्वंत आदाया खातीर हांवें हाका भायर काडलें म्हज्या मगाच्या न्हू जायते पटी एक काणी जावन आसा आमच्या जिवितांत जावं फुरो अशें कितें घडटा जावं फुरो आज आमकां परतून कोरिंथांच्या पत्रांत 20:10 परतून एक वाचची आमी हांव जाल्यार म्हजो स्वंत फायदो सोदिनासतना हांव जाल्यार म्हजो स्वंत फायदो सोदिनासतना सोमेस्तांच्या फायद्याक पडाशें सोमेस्ताच्या फायद्याक पडाशें सर संगतेनी सक्तांक मानता तशें चलता सर्व संगतीन सक्तांक मानता तशें चलता कोण म्हणटा सांत पावल पळया म्हणजे मग जेजूच्या मोगान बरलो सांत पावल म्हणटा की सक्तांच्या फायद्या पडटा तशें हांव जियेता परत रोमाकाराच्या पत्रांत 20:15 आमकां म्हणटा की उतार हाच्या बदलाक हर एकल्यान आपापल्या पेल्या विशयान चिंतून ताच्या बऱ्यापणा खातीर आनी ताका बावर्तान वागोवच्या खातीर वावरूंक उर्बे जायचे त्या खातीर म्हज्या मगाचे न्हू आमी स्वंत फायदो कोणाय आमी जोड घेवचे नाका जाता जाल्यार बरें करया जाल्यार कोणाचेच वायट करचें नाका कोणा अन्याय करचें नाका इवन कोणा लुकसाणाक घालचें नाका आमेन म्हज्या मगाचे न्हू ह्या गायनान भाग घेवया हांगाची 2 टेस्टिमनी आज आमी आयकुया तुझी गाता तुझे नाव कळटा तुझो मोगनी आटा तुका हरसीता ए धन्या तुका नाव वाटा ए सोम्या वडवी तुझी गाता तुझे नाव कळटा तुझो मोगनी आटा तुका हरसीता ए धन्या तुका नाव वाटा ए सोम्या वडवी तुझी गाता सुखी संसार तुवे रसय फुलां फळांनी नेटय
विविध रस्नामधलो मनशा उबारलोय तुझ्या सारख्या रुपीत केलंय तुका नाव वाढता येसोम्या वडवीक तुझी गाता तुझे नाव वाकळता तुझो मोगनी आटा तुका हरसिता ये धन्या तुका नाव वाढता येसोम्या वडवीक तुझी गाता म्हाका जिवीत तुवें दिले मोगाळ कुटुंब फावो केले क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जन्म दिवन वागले जीवन पावन केले तुका नाव वाढता येसोम्या वडवीक तुझी गाता तुझे नाव वाकळता तुझो मोगनी आटा तुका हरसिता ये धन्या तुका नाव वाढता येसोम्या वडवीक तुझी गाता तुझे नाव वाकळता तुझो मोगनी आटा तुका हरसिता ये धन्या तुका नाव वाढता येसोम्या वडवीक तुझी गाता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण मस्कतावन तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा फाटल्या 500 म्हयन्या पयलें म्हज्या पप्पाक हुशार नातल्लें, पोटाक कांय खायनातलो आनी ताका मस्त विकनेस जाल्लें. हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासलीं. आतां म्हजो पप्पा हुशार आसा. तशेंच देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां आनी म्हजे पासत मागल्ल्या सर्वांक हांव देव बरें करूंक म्हणटा. अर्गां तुका सोम्या जेसू. प्रेज द लॉर्ड. लिना म्हणली भयण बंबयतावन तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो दांत मस्त दुखोन आसलो, खावंक आनी ब्रश करूंकय जायनातलें. हांव सदां 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत भाग घेवन आसली आनी सदां देवाचें उतर उसार नासलें. आनी एकच हप्त्यान म्हज्या दांताचो दूख घूण जाला. म्हजी दुसरी साक्ष, म्हज्या हाताक एलर्जी जाल्लें आनी त्या पासत हांव सदांच देवाचें उतर उसार नासलीं. आतां म्हजी हाताची करस गूण जाल्या. त्या देखून हांव देवाक काळजांतावन अर्गां दितां आनी तशेंच म्हजे पासत मागल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूंक म्हणटा. अर्गां तुका सोम्या जेसू. साम 121 सगळे वाचये आमी सांगात म्हणून आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंयतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरोवंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जेमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो संद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाळ. प्रेज द लॉर्ड. बेबियन म्हणली एक भयण कोल्हापूरतावन तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या हाताक एक गाय जाल्लो, कितलें वोकात केल्यारय गूण जायनातलें. तो गाय सदां चड जावनच गेलो. डॉक्टरान ऑपरेशन करीचें म्हणून सांगलें आनी हांव डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन मागोवंक विनंती केली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार आसलें. ऑपरेशन बऱ्या रितीन जालें तरी पूण स्टिच काडटना एक स्टिच उरिल्लो. मस्त इन्फेक्शन जाल्लें. हांव सदांच मागोन आसलीं. आतां स्टिच काण म्हजो गाय गूण जाला. देवाक जावं अर्गां आनी होगळाप. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष, हांवें म्हज्या घराचें प्लॅन केल्लें आनी ताका म्हाका एक जाग्याक जमीन जाय आसलें. म्हजे डॉक्युमेंट्स मेळोवन नातलें आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन धाडलें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासलीं. आतां म्हजें घर म्हाका फावो जालां. म्हजी तिसरी साक्ष, म्हाका जॉन्डिस आनी स्पायनल कॉर्ड प्रॉब्लेमी आसलें
आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन धाडलें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसारण आसली. आतां हांव हुशार आसां. इतलें व्हडलें आचाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी पंगडाक देव बरें करूंक म्हणटा. अर्गां तुका सोम्या जेसू. प्रेज द लॉर्ड. रिचर्ड म्हणलो भाव बॉम्बयतावन ताची साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हज्या धुवेक विजा पासत इंटरव्यू आसली आनी आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसारण आसल्यां आनी ते विजा इंटरव्यू पास जावन ताका विजा मेळ्ळी. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां आनी तशेंच म्हजे पासत मागल्ल्या सर्वांक देव बरें करूंक म्हणटा. अर्गां तुका सोम्या जेजू. एक घडी आमचे दोळे धांपया. मोगाळा बापा, ह्या सकाळीच्या वेळा तुजे उतरां जीव आसा, सकत आसा, बळ आसा. ह्या उतरां मरिफा जियो आमकां करपा दी, आदार दी, सकत दी. बापा, आज तुका अर्गां दिता आसतना मागता हांव बापा, आयचो दीस आमचो जण एकल्याचो नंदन जाल्लो जावं दी. बापा, आज मागता हांव विशेश रितीन कितली पण कश्टाक वळख जाला, कितले भाव भयणी एकामेका सांपडालात, रिणान पडलात, काम नासतना आसात, दुखां गळोन आसात. बापा, आज मागता हांव प्रत्येक तरान आज आयसीयूंत आसल्या, वेंटिलेटर आसल्या, पिडेन उळवळतल्या जण एकल्या भाव भयणी शिकाकूत कर. तुजी कृपा आम्हा सर्वांचे देवे म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आज दनपारां 3 ते 4 इवळसाना खातीर विशेष आराधना आसतले आनी मागीर आमी सगळे इवळसाना खातीर तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू फाल्यां सांजेर सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च सांजे 7 ते 9:15 वरां पर्यंत विशेष आराधना हांव फादर सबेस्टीन त्या सुवातेर आसतलें. पिडेवंता खातीर विशेष मागणे आसतले आनी म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्त जावन आसा. देव आशिर्वादांनी बेस्ट जावन बरोवन दी. आशिर्वादा खातीर मागणे आसतले. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. अनसिल्ला म्हणली एकली भयण बिकरनाकाटेतावन तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या मम्मीक सुमार वर्सां तावन पांयांची गांठी दूख आसली. डॉक्टरान ऑपरेशन करीचें म्हणून सांगलें. आमी मस्तो भियोवन आसल्या आनी आमी एक पांय ऑपरेशन केलो आनी तो पांय गूण जालो. तिका हाय शुगर आसल्यारी तिचो पांय बेगीनच गूण जालो. दुसरो पांय ऑपरेशन करूंक म्हूण आमी चिंतून आसल्या तर आमचे कडेन पयशे नासले. तशें आमी ऑपरेशन पाटी घाल्लें आनी आमी सदांच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत भाग घेवन आसल्या. जेजून आमकां एक वाट दाखोवन दिली. पांयांचें ऑपरेशन करूंक पयशांची गरज फावो करून दिली आनी आतां तिचें ऑपरेशन बऱ्या रितीन जालां आनी ती आतां बरें करून चलता. त्या देखून देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां आनी आमचे पासत मागल्ल्या सर्वांक देव बरें करूंक म्हणटा. अर्गां तुका सोम्या जेसू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण कुंबळातावन तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजो भाऊजी मस्त तेंपातावन सोरोप येतलो. हांव सदांच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत मागोवन आसली. आतां ताणें सोरोप येवचें सोडलां. त्या देखून हांव देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. दुसरी साक्ष. म्हज्या भाऊजीच्या पांयांक एक गाय जाल्लो. कितले वोकात केल्यारी गूण जावना आनी ताणें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन धाडलें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसारण आसल्या. आतां ताच्या पांयांचो गाय गूण जाला. त्या पासत देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां आनी आमचे पासत मागल्ल्या सर्वांक देव बरें करूंक म्हणटा. अर्गां तुका सोम्या जेसू. प्रेज द लॉर्ड. अनिशा म्हणली एकली भयण दुबयतावन तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें. म्हाका एक बऱ्यांतलें बरें काम मेळचें पासत आनी तांणी म्हाका एक देवाचें उतार दिलें आनी तें आमी सदांच उसारण आसल्या आनी म्हाका आतां बऱ्यांतलें बरें काम मेळ्ळां. म्हजी दुसरी साक्ष. म्हज्या पाप्पाच्या बऱ्या भलायके खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन धाडलें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसारण आसली आनी आतां ताका बरी भलायकी फावो जाल्या. देखून हांव देवाक काळजांतावन अर्गां दितां आनी आमचे पासत मागल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूंक म्हणटा. अर्गां तुका सोम्या जेसू. प्रेज द लॉर्ड.
एकली भयण बेलतंगा दितावन तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या भावाक काजार फिक्स जाल्लें. काजाराक आमकां पयशांचे मस्त कश्ट जाल्ले. लोनाक आमी अर्जी घाल्ली तरी लोन आमकां मेळना म्हण जाल्लें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन धाडलें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्ल्या आनी आमकां लोन मेळोवन काजार बऱ्या रितीन जालें. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. आनी तशेंच आमचे पासत मागल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूंक म्हणटा. अर्गां तुका सोमयां जेसू, होगळाप तुका सोमयां जेसू, महिमा तुका सोमयां जेसू.